नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोनाश्चा नमो नमो सोडबुंडारा Sacramentam caracha Namo Namo Jesu Christa Undiaru parli ponascha Namo Namo Sadvundara Sacramentam caracha Sergin so dev tu amka melom raula Dev pon lipon tu ve undiache rup geta Undia vainaryev tu amche kan zata Amcha mogan boron tuka samarpita Namo Namo Jesu Christa Undiaru parli pon asha Namo Namo Sadvundara Sacramentam caracha हे जेजू 2000 वर्सां पयले अस्कत मनशा बाळ जावन बेतलेमांत तुवें जल्म घेतलोय तेन्ना तुका मेळोन तुका आराधन करूंक ते गवळी आयले उदेंतीचे ते राय तूं जल्मल्ल्या त्या जाग्यार येवन पावले आनी त्या अस्कत बाळांतय त्या अस्कत मनशा बाळांतय ताणें सर पदवेदार देवा बापाक देखलो आनी तांणी तुका सर पडून आराधन केलें हे जेजू आज आमी हांगासर आयल्या आनी या उंड्या रुपार न्ही केवल एक सादो उंडो आमी पळयना बदलाक तुका सर्व पदवेदार देवाक आमी पळयता आमच्या सोम्यांक आमी पळयता आमच्या सोडवंतराक आमी पळयता आनी हे जेजू तुका या उंड्या रुपार आसलेल्याक आमचे संगी सदांच रावोंक उंड्याचे रूप घेवन रावलेल्याक आमचे आत्मीक काण जावंक उंडो जावन आसलेल्याक तुका आमी साष्टांग प्रणिपात करता नमस्कार करता जिणयेचें सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तन बुसवोन आशेवणांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पार्ली पोन आशा नमो नमो सोडवंडारा Sacramentam caracha
ये जेजू तुझो पाटलाव करूंक तुझो लागशिल्ल्यान पाटलाव करूंक आपयलेल्या तुझ्या शिसांसोवें तूं सदांच आसुल्लोय आनी प्रमुख जावन तांणी हातीन धरल्या त्या दोन्ही पैना वेळार तूं तांच्या सांगात आसुल्लोय आनी त्या एका दिसा तांची दोन वाऱ्याक लागून वयर सकयल जावन आसली तेन्ना आनी तांचेर व्हड आकांत आयिल्लो तेन्ना ते भियान कंगाल जाल्ले तेन्ना तुवें तांकां हो सांगात दिलोय भियेनाका हांवूच तो म्हणून तुवें तांकां सांगलें तूं देव म्हळें सत वळखून घेवन पेद्रू तो तूंच जाल्यार म्हाका ह्या उदका वयल्यान चलोवंक फरमाय म्हणून तो म्हणा लागलो आनी पेद्रू चल्लो पूण वाऱ्याक पळोवन वादळाक पळोवन ती उसांबळ लारां पळोवन ह्या लारां मदें तूं तांकां बाचाव करतलोय तूं सांबाळतलोय म्हणलो विश्वास ताणें सांडून तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो आनी तुवें ताचो हात धरून ताका वयर हाडलोय आनी तूं आनी पेद्रू दोगी त्या दोनीर सडलेल्या वेळार वारें रावलें आनी दोनीर आसलेल्या हर एकल्यांनी तुज्या पांयांक सरपडून नमस्कार केलो हे जेजू आमच्याय संगात तूं आसाय आमच्याय संगात तूं चमकोन आसाय आमच्याय वाऱ्या वादळांनी आमच्या भिरांतेक लागून आमच्या आकांताक लागून आमी बुडटा आसतना आमचे हात तूं धरताय आनी आमकां वयर उखलताय ओ अनुभव घेवन जेजू आज आमी हांगासर आयल्या आमचे जिवीत वयर सकयल जाता आसतना ते बुडोवंक लागता आसतना तुवें आमचो हात धरून आमकां वयर काडलें तुजे तावन आमकां मेळिल्ल्या त्या उपकारांचो उपकारी काळजान उगडास काण आमकां सांगात दिवचो आमकां आधार दिवचो आमकां राखून व्हेल्लो देव तूंच म्हणून वळखून घेवन हे जेजू ह्या उंड्या रुपार आसच्या तुका आमी सस्तांग नमस्कार करता जिणेचें सूख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे तावन बुजोवंक आशेव नागा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोवन आसता नमो नमो सडवंडारा सक्रमेंतांत आमकां राखचा ये जेजू तुझ्या पुनर्जीवनपणा उपरांत तुका मेळोवंक तुका मागोवंक त्यो स्त्रियो तुझ्या समाधीसरशी आयिल्ल्यो तुवें दोळूस पुनर्जीवंत जालाय म्हळ्यार तांकां कळीत नासलें आनी तुजी कूड थंयसर मेळनासलेल्या वेळार ती भियान ह्या विशयांत सांगूंक शिसांक मेळोवन ही खबर तांचे लागीं वांटून घेवंक धांवन धांवी ती वेता आसतना जायत्या गोंदळान भरलेली मोत काण घेवन ती वेता आसतना
जायती घुसपट घेवन ती वेता आसतना हे जेजू तो तांकां वाटेर भेटलोय आनी समाधान तुमकां म्हणालोय. वय जेजू आमच्याय गोंधळा वेळार आमच्या जिवितांत ती घुसपट येता आसतना आमच्या जिवितांत ती आखांत येवन आमकां कितें करचें म्हणून कळनासलेल्या त्या वेळार आमी चिंतलेल्या बरी घडितां जाय नासलेल्या वेळार आमचे जिवीत आमी आशिल्ल्या बरी मुखार वचनासलेल्या वेळार हे जेजू तो आमकां भेटताय आनी समाधान दिताय. हे जेजू आयच्या ह्या दिसा असले भिरांतेंत आसलेल्या असले घुसपडेंत आसलेल्या असल्या आकांतांत आसलेल्या आमकां हर एकल्यांक आनी चड करून तरणाट्यांक युवा जाणांक वाट सुकलेल्यांक आकांतांत जियोन तुजे तावन पयस आसलेल्यांक तुजे समोर आमी हाडटा. कशें हे जेजू त्या स्त्रियांक तूं भेटलोय तशेंच ह्या सकट आमच्या भाव भयणींक तूं भेट आनी तांकां तुजें तें समाधान तूं दी. तांची काळजां मना उजवाडान भर. तांचे तें आसलेलो तो घुसपट तांचे तें आसलेलो तो आखांत तूं पयस कर. तुजेर आमी हांगासर आसांव पातयेवन तुजेर भरवोसन आमी हांगासर आसांव दिबेर पडोन हे जेजू आमची मागणी आयक. तुका जावं आराधन तुका जावं होगलाप तुका जावं स्तुती तुका जावं महिमा तुका जावं वंदन. अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू. येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे नमन येशुवे नमन येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे आराधने. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी समजता उबे रावया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो इजाया प्रवाद्याचो पुस्तक आमी काडलो जाल्यार थंयसर 11व्या अवस्वरांत इजाया प्रवादी फुडें येवंक आसच्या मेस्सिया विशांत पयलेंच लोकांक कळयता. फुडें एकलो मागलोलो येता म्हणलो विशय तो लोकांक सांगता. पळय ताचें उतरां हे परी आसात. तो म्हणटा जेस्सेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो. जेस्से म्हळ्यार कोण? जेस्से म्हळ्यार दाविदाचो बापोय. जेजू आमकां कळीत आसा दाविदाच्या घराण्यांचो. दाविदाच्या घराण्यांत तावन वो मेस्सिया येतलो म्हणून तो प्रवादी थंयसर प्रवाद करून सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मुखारसून तो या मेस्सिया विशांत असलें सत आमचे समोर दवरता. तो म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. कसलो आत्मो तो? तो म्हणटा
जाणवायेचो आनी समजोणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. वैमगाळ भावांनो आनी भयणींनो, असलो आत्मो त्या मेस्सिया वयर रावतलो म्हणून इसाया प्रवादी भोव आपुरबायेन म्हणटा. आमी देवाक अर्घां दिवंक फावो. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमकां पवित्र स्नान दिल्लें, हांव पातयेतां हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक पवित्र स्नान मेळ्ळां. ह्या पवित्र स्नाना वेळार आमी त्याच क्रिस्तांत एकवटल्या, क्रिस्तांत एक जाल्या आनी हाका लागून तोच आत्मो जाणवायेचो, समजोणेचो, बुद्धीचो, पदवेचो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो, सर्वेस्पराच्या भिरांतेचो आत्मो आमकांय फावो जाला. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण जायते पावटे मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या आत्म्यांक आमी विसराल्या, ह्या आत्म्यांक आमी विसराल्या. ह्या आत्म्यांक आमचें तें काम करूंक आमी सोडूंक ना. ह्या आत्म्यान आमकां दिवचे कृपे तें आमचो सहकार आमी दिवना, आमचो सहकार आमी दिवना. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या सालते जिणेंत तुका एकलो कितलेंय बरें करूंक आशेत, तुका एकलो कितलेंय बरें करूंक आशेत, पूण तूं ताका सहकार दिना जाल्यार, तूं ताका सहकार दिना जाल्यार ताणें तुका कितें बरें करियेत, कितें बरें करियेत. जाता गे, जाता गे सांगा, जायना. तशेंच मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां ह्या क्रिस्ताच्या एकवटा मुखांतर मेळिल्ल्या त्या आत्म्यांक आमी सहकार दिनातल्या वेळार त्या आत्म्यांनी आमकां बरें करूंक जायना. एक घडीभर या जेजू लागीं आमी मागया, जेजू लागीं आमी सांगया, आमकां परत तुजें तें एक कर. आमकां हर एकल्यांक तुजें तें परत एकवटाय. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, काजारी जिवीत जियेतल्यांक, प्रायवंतांक, कश्टांत आसलेल्यांक, पिडेंत आसलेल्यांक, तुजें तावन प्रमुख जावन पयस पावलेल्यांक, ड्रग्स, सोरो, सेक्स ह्यांतूनच मेतेर जावन आसलेल्यांक, हातूनच बुडोवन आसलेल्यांक, हे जेजू दया कर तुजें तें एकठांय आनी ह्या जाणवायेच्या पवित्र आत्म्यांक तांकां तूं दी. ह्या बुद्धीच्या ह्या पवित्र आत्म्यांक तूं तांकां दी. ह्या जेजू लागीं आमी मागया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. जाणवाय म्हळ्यार संवसाराची जाणवाय न्हय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. सांत थॉमस अक्विनास वर्तो देवशास्त्री तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार जाणवाय म्हळ्यार वयल्या गुडयातावन सकयल पळोवचें. तशें म्हळ्यार आमी देवाचे नदरेतावन सगळीं घडीतां पळोवची. देवाच्या नदरेतावन सक्कळ पळोवचें. आमचें जिवीत पळोवचें, आमच्या जिवितांत जावचें घडीतां पळोवचें, आमचे संबंध पळोवचे, आमचे कश्ट पळोवचे, आमचे नश्ट पळोवचे, आमचे आकांत पळोवचे. आमच्या अस्कत नदरेतावन न्हय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाच्या नदरेतावन आमी पळोवचें. ती जावन आसा जणवाय, ती जावन आसा जणवाय. बुध म्हळ्यार कितें, समजणी म्हळ्यार कितें न्हय. ह्या संवसाराचे समजणी तुका तुज्या
खंयच्या एका विशया वयर जावं पुरो बायोलॉजी जावं पुरो केमिस्ट्री जावं पुरो फिजिक्स जावं पुरो मेटाफिजिक्स आनी जावं पुरो बिजनेस मॅनेजमेंट मार्केटिंग बँकिंग कॉस्टिंग अकाउंटन्सी ह्या विशयांतली जणवाय तुका कितली आसूं पुरो मोगाळ भावान आनी भयणीनो पूण दैवीक संगतीची जणवाय दैवीक संगतीची जणवाय तुका ना जाल्यार दैवीक संगतीची जणवाय तुका ना जाल्यार ही जणवाय खंयच्याकी उपकाराक पडना मोगाळ भावान आनी भयणीनो खंयच्याकी उपकाराक पडना त्या देखून ह्या संवसाराची जणवाय जोड ह्या सोम्यान ह्या आत्म्यान दिवची जणवाय घेनासतना जायते शिकपी जायते ग्रेस्त ह्या संवसाराच्या दृश्ट्यान वोड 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 म्हणून दिसचे ते मनीस आज कश्टांत आसात नश्टांत आसात भिरांतेंत आसात कित्याक ही जणवाय ताणें घेवंक ना ही जणवाय जोडचे प्रयत्न ताणें करूंक ना हे जणवाय दिवचे बूक ताणें वाचूंक ना ही जणवाय दिवचे शिकोवन ताणें घेवंक ना ह्या जेजू लागीं आमी मागया हे जेजू तसली बोध आमकां दी तसली जणवाय आमकां दी तुज्या दृश्टेन हर एक संगत पळोवचे जणवाय आमकां दी ही जणवाय आमकां आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तुजे तान पयस आसलेल्या हर एकल्यांक तूं दी तुजे ते आमकां सगळ्यांक एकठांय आनी तुजे थंय आसलेल्या त्या आत्म्यान आमकांय तूं बर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता जेजू त्या पवित्र आत्म्यांक तूं धाड त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागता आसतना तुवें त्या पवित्र आत्म्या लागीं विनंती कर आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या सान्यांचेर आमच्या तरणाट्यांचेर येवंक तूं त्या पवित्र आत्म्या लागीं माग तुजे विनवणेचो आधार हे जेजू आमकां दी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया आमचे हात आमी उबारया आनी हें गीत गावन पवित्र आत्म्याचो आधार आमी विसारया पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये मुझे थंय तूं जियेवंक ये पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये मुझे थंय तूं जियेवंक ये संवसार पातकाक व्हरताना आत्म्यान जियेवंक शिकय देवसार पातकाक नाडताना सताक सोदूंक शिकय पवित्र आत्म्या देवोन ये मुझे थंय तूं रावोंक ये उसवाड तुजो फांकोंक ये मुझे थंय तूं जियेवंक ये हंकार मोसर दोस्ताना खालते पण तूं लागय वांगडी चिंतना येताना बरें चिंतूंक शिकय पवित्र आत्म्या देवोन ये
उसवार तुझो फाकोंगे मुझे कहीं तो जिएंगे हालेलुया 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 ये पवित्र आत्म्या तू जेजूतय आयलय या जेजूतय एकवटलेल्या आमकां हर एकल्याक त्या पवित्र स्नानात एक जाल्ल्या त्या हर एकल्याक तू देवन ये तुझे जीवित दिवंके तुझो उजवाड दिवंके आमच्या हर एकल्याचे देवन आमकां गरज आसची आमचे जीवित जियोंक गरज आसची बापाची खुशी समजोंक गरज आसची बापाच्या एकवटांत जियोंक गरज आसची ती जाणवाय ती बोध ती जाणवाय आमकां हर एकल्यांक ती भिरांत आमकां हर एकल्यांक दिवंके हे पवित्र आमचे देवने हे पवित्र आत्मे आमकां सतत दिवंके हे पवित्र आत्मे आमकां बुदवंत काय दिवंके हालेलुया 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 Erkan tuka semyan Yesu Poglav tuka semyan Yesu Stuti tuka semyan Yesu Jai tuka semyan Yesu Ersitan tuka semyan Yesu Aradhan tuka semyan Yesu Hallelujah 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 देवाचें उतर आमी आयकुया उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भस्थ जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली तिणें म्हणलें सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक छरको भुरगो मेळ्ळो त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो तेच परें आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली आबेल आनी ताची बेटोवणी सर्वेस्पराक मानवाली पूण कायन आनी ताची बेटोवणी ताका मानवाली ना देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमी समजता बसया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो कोणाच्या जिवितांत कश्ट येनात न्ही गे बऱ्यांच्या जिवितांत येतात कोट्यांच्या जिवितांत कश्ट येतात कोट्यांच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमकां व्हडलें कांय बगना बगता गे ना ताणें केल्ल्या कर्मांचें फळ म्हणटा आमी पूण बऱ्यांच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमकां जायते फावटी समजना आमी घुस्पडटा आमी सवालां विचारता बऱ्यांच्या जिवितांत कित्याक कश्ट येजे गे म्हणून आमी चिंता
पूण एक गजाल कितें म्हळ्यार तो बरो जावं तो खोटो जावं तांच्या जिवितांत कश्ट येतात. आमचो वो जेजू पाड गे पाड नाही. या जेजून कितें तरी पथा केलां गे ना, तो पथकी नाही. ताच्या जिवितांत कश्ट येवनात गे, आयल्यात गे ना. ताच्या शिसांनी सयत ताका विकृत केलो. ताच्या कश्टांच्या वेळार ताका सांगात दिवच्या बदला ताचो सांगात सोडून ते गेले. कश्ट मगळ भावान आनी भयणीनो, इतलो बरो जावन आसलेल्या जेजू थंय आयल्यात म्हणटा आसतना आमी कांय तितली बरी न्हय न्हय गे. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी कितलें बरें केल्यार कश्ट येवचे येतातच. कश्टांत हांव कोणायक सुखारी मारूंक जायना. आमी पळयता मगळ भावान आनी भयणीनो, कश्ट येवचे व्हडलें न्हय, पूण त्या कश्टांतय तूं कशें चलताय, ह्या कश्टां वेळार तूं कितें करताय, ह्या कश्टांक तूं कसली प्रतिक्रिया दिताय तें गरजेचें. आनी आतां वाचलेल्या वाचपांत आमकां हें शिकयलेलें आसा, एक लिसांव आमकां दिल्लें आसा. आमी पळयता हांगासर दोग बाबाव आसात. कोण ते? कोण ते? कायन आनी आबेल. कायन ह्या संवसारांत जल्माल्लो पयलो मनीस, ह्या संवसारांत जल्माल्लो पयलो मनीस. आदाम आनी येव जल्माल्लें गे, आदाम आनी येव जल्माल्लें गे न्हय, तांकां रचलें न्हय गे. पूण जल्माल्ल्या पैकी पयलो कोण? कोण? कायन. आनी हांगासर आमी पळयता मगळ भावान आनी भयणीनो, कायन जल्माल्ल्या वेळार येव कालें म्हणटा, कालें तरी म्हणटा गे, वय म्हणटा. ती कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. कोलो संतोष न्हय गे. आमच्या घरांत एक पयलें भुरगें येता आसतना आमच्या पुताक, आमच्या धुवेक पयलो भुरगो जाता आसतना कितलो संतोश आमकां जाता. आमकांय आवय बापायक पयल्या भुरग्याचें येणें कितल्या दादोसकायेचें न्हय गे. हे वेगी तशेंच जालें. ती देवाक अर्गां दिता. आवय जाल्लो अभिमान तिचे थंय दिसून येता. काणी मुखार वेता, काणी मुखार वेता. आनी थंयसर आमकां सांगलां, त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. थंयसरच फुल स्टॉप. कांय ना, संतोश येना, उद्गार येना. देवाक अर्गां होगला पेनांत. दुसऱ्या भुरग्याचे आपण आवय जाल्या म्हणला अभिमानी ना. कांय हे वेक आतांच्या आवय बरी एकलोच पुरो आसलो गे गुत्तुना म्हाका. पळया म्हाका भावान आनी भयणीनो, हांगासर एव एका रितीचो भेद करता.
एका रितीचो भेद करता. एकल्याक बरें करता आनी एकल्याक बरें करिना. आमच्या कुटुंबांत हो अनुभव आमकां जाला गे थोड्या पटेन जायत्या जाणांनी सांगलें हांवें आयकलां. फादर, आमच्या घरांत मलगाड्याक मात्र लेखचें, आवय बापायन ताका मात बरें करचें, आमकां कांय बरें करिना. तुमी भेदभाव करतात गे भुरग्यां मदें इल्लो तरी. पूण भुरगे म्हणटा तुमी करतात म्हणून तांकां बगता. तुमी करिनात म्हणून तुमकां बगनातल्यार भुरग्यांक तुमी भेदभाव करतात म्हणून बगता इल्लो तरी. आनी तें पयलो चरको भुरगो जावन दुसरें चेडूं भुरगें जाल्यार तिसरें आनी एकलें जल्माल्यार, एकलो हुशार असल्यार आनी एकलो दड्डो असल्यार, एकलो गरोगर पुटपुडीत चिक चिक चिकू म्हणून ताचे गाल चिमटे काडया म्हणून बगता आसतना आनी एकलो इल्लो सावळो जाल्यार किल्याची कांय सबाय ना जाल्यार भेदभाव करतात. आतां सांगा करतात या ना? बेन दिसता तुमकां सांगूंक, बेन दिसता. मग भावानो आनी भयणीनो, जायते पटी भेदभाव असलो कुटुंबांनी जाता. तुमचें तें जाता या ना कळीत ना, जायनातल्यार मस्त बरें. पूण जायत्या कुटुंबांनी जाता आनी जायतीं भुरगीं अशें जाता म्हणून वळखातात. आनी हो भेदभाव करचे मुखांतर आमी त्या भुरग्यांक एका रितीन कश्टांत घालता, एका रितीन बेजारायन घालता, एका रितीन तांच्या जिवितांत कश्ट आमी हाडूंक पळयता. हांगासर आबेलांत आयलेले कश्ट ये, ताच्या जिवितांत आबेलांत आयलेले कश्ट ये. तितले मात्र न्हय मगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी पळयता आदावी भेद करता कायना आनी आबेला मदें. आदावसेत येव मात्र न्हय, खंयसर वो भेद आमकां दिसता. पळया, थंयसर आमकां सांगलेलें आसा आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार. शेतकार जावचें म्हणल्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो कश्टांचें न्हय, कश्टांचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार आदावान येदोळस गादे परो कोसोवन गादे परो समा करन बरें करन थंयसर दवरलां. आनी बापाय कालें करता, ये म्हज्या वेव्हारांत हात मेळय. येदोळस बिझनेस कितें जालां, एस्टाब्लिश जाला आनी त्या एस्टाब्लिश जाल्ल्या बिझनेसांत ताचो हात मेळोवन ताका आपयता. सुलभ न्हय गे, कांय कश्ट काडूंक नात. येदोळस आदावान कश्ट काडल्यात. आबेल कितें जालो, गवळी जालो. गवळी जालो म्हणून ताका कोणें सांगलें गे गवळी जा म्हणून ना. आदावान सांगलें, अळे रे तुजें तूं पळय, तुका कालें जाय तें कर, वस वस. त्या देखून तो एक गवळी जावची विंसवण करता, तितलेच. आबेल कश्टांत मगळ भावान आनी भयणीनो, आबेल कश्टांत. आबेलाचे हे बिझनेस रिस्की बिझनेस, मस्त रिस्क आसा. ताणें
त्या शेळयांक सोडून खंय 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 वचाचें. आस्वेल सिंह ताका मुखार मेळची साध्यता आसा. ताचेर आक्रमण करचें, त्या शेळयांचेर आक्रमण करची साध्यता आसा. आनी वो कितें करता आबेल एक स्लिंग काण घेवन, स्लिंगाक काले म्हणटात, काले म्हणटात स्लिंगाक, म्हाका कोंकणी शब्द विसरलो, काले म्हणटात, फातर मारन चाटी म्हणटात गे तुमी. ओके, तांतूं कितें करता, ताणें सिंहांक आस्वेलाक ताणें धांवडावंक जाय. आनी तो कितें जाता गे म्हळ्यार ह्या कश्टा मदें मोगाळ भावान आनी भयणींनो तो एक धैर्याधीक व्यक्ती जावन वाडटा. धैर्याधीक व्यक्ती जावन वाडटा. सिंहांक आनी आस्वेलाक फूट करची सकत असलो तसलो व्यक्ती जावन तो सरता. ताचे बकरे दीस वेता वेता ते वाडटात, सरतात. तो मोगाळ भावान आनी भयणींनो ताका कश्ट मेळ्ळे. म्हज्या आवयनच म्हाका भेदभाव केला, म्हज्या बापायन म्हाका कसलेंच दिवंक ना, म्हाका म्हज्या इतल्याक सोडलां म्हणून ताचीच बिरमोत पावोन रडोवन बसता गे सांगा. रडोवन बसता गे सांगा. रडोवन बसना मोगाळ भावन भयणीनो, आमी रडोवन बसता. जायते पटी भुरगीं असलें पुरो मेळ्ळें म्हणून, घरा भेदभाव जाता म्हणून, आमकां कांय सपोर्ट ना म्हणून रडोवन बसतात. आबेला बरें जायचें तुमी. त्या देखून हांगासर हें घडीत दिलां. कश्टांक कितें प्रतिक्रिया दिताय, कश्ट कशें लेखताय तें आबेला तावन तुवें शिकोवंक आसा आनी तुवें वयर येवंक आसा. मुखार कितें जाता गे आमी पळया. ह्या विशयान मस्त विवर दिवेत पूण वेळाचो अभाव आसा. ताचे उपरांत हांवें वाचलें तें कितें गे म्हळ्यार आबेल आनी कायन दोगी येतात सॅक्रिफीस भेटोवंक. कायन कितें हाडटा, ताच्या शेताचें फळ हाडटा. आबेल कितें हाडटा, ताचें प्रथम जनीत, एका शेळयेचें प्रथम जनीत आनी सरब हाडटा. आतां देव कोणाची बली स्विकार करता? कोणाची? आबेलाची. कायनाची बली या कायनाचो सॅक्रिफीस देवान कित्याक मानून घेवंक ना? कित्याक मानून घेवंक ना? कांय कारण आसा गे. ताणें ताच्या शेतांतलें पाड जाल्लें व्हरून देवाक दिलें देखून देवान ताची काणयेक मानवो ना गे. थोडे परी तशें सांगचें आसा न्ही गे. आबेलान बरो बकरो व्हेलो, त्या देखून देवान ताची बली स्विकार केली आनी कायनान नाकार इल्लेशें शेतांत लुवण जाल्या उपरांत इल्लें उरलें तें दिलें देखून देवान ताची बली स्विकार करूं ना म्हणून अशें सांगचें आसा. आमकां कारण गोत्तो ना मोगाळ भावन आनी भयणीनो. कारण हांगासर सांगूं ना, तें कारण न्हय. थोडे मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी करचे सॅक्रिफीस, आमी करचे त्याग, एक बरो फुडार आशेवन आमी करचें प्रयत्न फेल जाता गे ना. फेल जाता आमकां कळना. हांगासर मोगाळ भावन आनी भयणीनो कितें जाता गे म्हळ्यार आबेल कसो दुसऱ्या रितीन कसतालो गे. भेदभाव केल्ल्या वरवीं, ताका कोणाचो सपोर्ट मेळनासलेल्या वरवीं आबेल कसतालो गे. पूण कश्टांक भियेनासतना धैर्याधीक जावन तो वाडलो गे, वयर आयलो गे. आतां कायन कश्ट जाता. कायनांचे कश्ट कितें गे म्हळ्यार काले कश्टाचे सगळें आसलें, पूण देवान ताका
स्वीकार करूंक ना, ताचे बली स्वीकार करूंक ना, देवाक तो मानवंक ना, ये कायनाचे कस ताचे प्रयत्न देवाक बली भेटोवंक सॅक्रिफायस करूंक ताचो मोग दाखोवंक केल्लें तें निर्फळ जालें, फेल जालें. ह्या रितीन कायन कश्टाता. मग बाबांनो आनी भयणींनो, कायनाची प्रतिक्रिया कशी ह्या कश्टांक? ह्या कश्टांक कायनाची प्रतिक्रिया कितें? आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड भावलें. कश्टांक दिल्ली प्रतिक्रिया ती. आमच्या जिवितांत ते कश्ट येता आसतना, नश्ट येता आसतना, आमचे प्रयत्न निर्फळ जाता आसतना, आमी भुरग्यांच्या शिकपा खातीर घाल्लो दुडू वेस्ट जाता आसतना, ती कॉलेजीक वेच्या बदलाक आनी कोणा सांगता भोंवता आसतना आनी कितें फेल जावन फुडार नास जाता आसतना आमकांय कठीण राग येता. आमचें तोंड भावता, तरणाट्यांचें तोंड भावता, वडिलांचें तोंड भावता, हर एकल्यांचें तोंड भावता. कोणाक सलवोंक नाका, कोणाक सलवोंक नाका. आमची प्रतिक्रिया मोगाळ भावान आनी भयणीनो जायते फावटी कायनान दिल्ली प्रतिक्रिया जावंक पावता. वय गे न्हय, वय गे न्हय. आबेलान ताच्या कश्टांक दिल्ली प्रतिक्रिया दिवचो जण कांय थोडो आसा. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, कायन कितें करता? कायन कितें करता? आमी पळयता भावलेलें तोंड घेवन आसलेलो, रागान आसलेलो कायन थंयसर आसता आसतना सर्वेस्पर देव ताच्या लागीं उलयता. आमचें तोंड भावलेल्या वेळार, आमच्याय जिवितांत आमी रागार जावन आसलेल्या वेळार सर्वेस्पर आमचे रागार जायना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो कायना लागीं रागार आसलेल्या, खंतीन आसलेल्या कायना लागीं कशें उलयलो गे तशेंच आमचे लागीं तो उलयता. कशें उलयता तो सर्वेस्पर देव? तूं कित्याक रागार जालाय? आनी तुजें तोंड कित्याक भावलां? तूं बरें कर. तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक नजो? सर्वेस्पर देव ताका आपयता. बेजाराय करचे सोड सोड, खंत करचे सोड सोड. तुवें कश्टांक कशें स्पंदन करी जाय गे म्हळ्यार कश्टांक दुरसोन न्हय, कश्ट दिल्ल्यांक दुरसोन न्हय, कोण आतां कश्ट आयल्या तांकां शिराप मागून न्हय, तल स्पंदन न्हय. आमचे जायते पोटे प्रतिक्रिया तशी. देव म्हणटा तूं बरें कर. आबेलान ताच्या जिवितांत बरें केलें. आबेल बेजार पावोंक ना, आबेल कंतिस्ट जावंक ना. म्हाका भेदभाव केला, म्हाका म्हज्या बापायनी आदावांनी कांयच दिवना म्हणून रडोवन बसोवंक ना, रडोवन बसोवंक ना. तो मुखार आयलो, ताणें बरें केलें, ताणें बरें केलें देखून तो देवाक मानवालो. बरें करचो मोगाळ भावन भयणीनो, कश्टां नश्टा मदें बरें करचो देवाक मानवाता. पूण मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, उपरांत जेजू देव कितें म्हणटा? जर तूं बरें करिनाय, पाता तुज्या दारा लागीं पारोत कोण रावतलें. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. तूं बरें करिनाय जाल्यार पाताक तुका वोडटा आनी तुवें ताचेर जैत व्हेल्यार मात्र तूं जिवितांत बरो जाताय. पूण कायन कितें करता मोगाळ भावन भयणीनो? सर्वेस्पर देवाक तो आयकना, सर्वेस्पर देवाक तो आयकना. तो पाडत करता, बरें करिना. पळया, घात करता. आबेलाक म्हणटा आमी शेताक या. आनी थंयसर गेल्ल्या वेळार कायन
आबेलाक जिवेंशी मारता आबेलाक जिवेंशी मारता देव मगळ भावान बेनिनो निजायके कांय ना कश्टाचे म्हणून आशा ना देव आमी कोणेंय कश्टाचे म्हणून आशा ना त्या देखून देव कांय नांग म्हणटा तूं बरें केल्यार तुमी एक मानवल्लो व्यक्ती जाता बरें करूंक तो आपयता आमकांय मगळ भावान आनी बेनिनो देव बरें करूंक आपयता हर एकल्यांक कोण कश्टांत आसात कोण नश्टांत आसात कोण दुखांत आसात देवाचेर विश्वास धरून देवाचेर पातयेन दवरून त्या कश्टां खातीर दुखांक गळोवन रावच्या बदलाक बरें करूंक तुमकां हर एकल्यांक तो आपयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणीनो परत आमी पळयता कायन आबेलाक जिवेंशी मारल्या उपरांत परत देव कायना लागीं उलोवचें रावयता गे सांगा हां इतलें पाठ केल्ल्या कायना लागीं जिवेंशी सयत मारलेल्या त्या कायना लागीं देव उलोवचें बंद करता गे ना तो कितें विचारता तुजो भाव आबेल खंय आसा हांवें आदले पुटे सांगिल्लें आदामान पाता केल्या उपरांत देवानी विचारलें न्ही गे आदामान तूं खंय आसाय पळय उत्पत्ती पुस्तकान पळय आदावान कितें विचारता आतां कायनाक कितें विचारता तूं खंय आसा म्हणून विचारलेल्याचो उद्देश कितें देवाक तो खंयच्या जाग्यार आसा म्हणून कळीत ना म्हणून गे हां ताणें असो जागो सोदून काडूंक गे देव सगळो जाणवार देव सगळो जणवायेन भरलेलो ताका सांगाचें म्हणना कोण खंय आसा गे म्हणून पूण तो कित्याक आबेला तूं खंय आसाय म्हणून विचारलेल्याचो अर्थ कितें ताच्या पाताक वळखून घेवंक हांवें खून केल्या देवा म्हणून वळखून घेवंक देवान कांय ना तूं खंय आसाय म्हणून विचारचें पूण तो ताच्या पाताक वळखता गे सांगा हांव कितें म्हज्या भावाचो राखवली गे ए देवा काल तुजें सवाल तें सवालच न्हय म्हाका विचारी नाका म्हज्या लागीं उलय नाका म्हाका आनी तुका संबंदच ना हांव म्हज्या इतल्याक जिवीत पळयतां थोडेपटी आमचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी देवा लागीं दंस म्हणचें मग देवा तूं नंत नाय वस देवत्नातल्या बरें जियोवचें देवस्थानातल्या बरें जियोवचें देवा पळयता हर एकल्यांच्या नांवांकान आमी कश्टांत आसलेल्या वेळार आमी केतेंय सूख ह्या कश्टांक लागून आमी सूख केल्लेल्या वेळार देवातान पयस केल्लेल्या वेळार आमच्या हर एकल्यांच्या नांवांकान तूं खंय आसाय तुजें पाताक वळखा म्हणून देव आपयता पाताक वळखून बरें करूंक तो आपयता बरें करूंक आपयता पूण कांय तशें ना कांय तशें ना अखेरीक कितें जाता मगळ भावान आनी भयणीनो कायनाची गत कितें जाता पळया ताणें पारपळ बोवाचें पडटा ताचें घर सांडीचें पडटा ताच्या आवय बापायक सांडीचें पडटा ताजो गांव सांडीचें पडटा आनी तो वेता पारपळ जावन वेता ताचें जिवीत तो कश्टांत घालता पळय मगळ भावन भयणीन एका काळार त्या कायनांक कितलें बरें आसलें कितली सवलताय आसली ह्या बऱ्यापणाक लागून ताका मेळिल्ल्या ह्या सगळ्या काय म्हणटात कम्फर्टाक लागून कितलें बरें आसलें पूण खंय पावलो तो खंय पावलो एक उडास दवर मगळ भावान आनी भयणीनो कोण सगळें दिवन आमी भुरग्यांक वाडयता थोड्या पटीन सगळें दिवन टिफीन सयत आमींत दोन तांकां दिवची भरची आनी सॉक्स घालचे सॉक्स रेडी दवरचे आयन करून तांकां दिवचें आनी तांकां कांय एक झाडूंक ना एक रांदच्या कुडाक येवंक ना तशें वागयलीं भुरगीं कितलींशीं आसात सुखान वाडयलीं नात नान
काजार जाता वरेग एक रांदूंक कळना, एक ऑमलेट करूंक कळना, ऑमलेट करूंक कळना. आतां देवा कर गा युट्यूबार पळोवन आनी काल्यां बरें करतात, इल्लेशें शिकतात. आनी थोडीं भुरगीं पळय मगळ बावन कितल्या कश्टांत वाडटात. म्हज्या ह्या जाके जिणेंत हांवें एक पळयलां, म्हजे मस्त फ्रेंड्स आसात, कोण कश्टांत वाडिल्ले आसात पळय मगळ बावन बेनिनो, ते आतां उंचायेक वचून पावल्यात. उंचायेक वचून एक बरें अपुरबायेचें काजारी जिवीत जिवन आसात. भुरग्यां बाळां सांगात कितले अपुरबायन आसात. म्हाका कॉन्टॅक्टर आसा ते अजून हांव एसिस्टंट जावन आसतना सयत हांवें पळयले भुरगे आसात. कॉलेजीच्या शिकपा खातीर रजेच्या दिसांनी बियांच्या फॅक्टरीक वचून पयशे करून फीस बांदून एम.कॉम मागीर काल्यान ते इंजिनियर्स जावन कितल्या बऱ्या हुद्द्यार आसात. पूण हांवें पळयलां थोडे ग्रेस्तांचे भुरगे सुखान वाडयलेले, दौलतेन वाडयलेले, धरणीर दवरल्यार मूय व्हरता आनी वयर दवरल्यार पाको व्हरता म्हणून तशें वाडयलेले भुरगे जिवीत विबाडकन जियोवन आसात, डायवर्स दिवन जियोवन आसात. खंय व्हडले व्हडले नांवां दीक जाल्ले, हांव नांवां सांगूंक वचना, तुमकां कळटा नांवां सांगल्या कुडले. तसलें जिवीत जियोवन आसात. मुगाळ भावन भयणीनो, कश्ट आमी कशें घेता ताचेर आमचें जिवीत होंदोन आसा. कश्ट आमी कशें फूड करता ताचेर आमचो फुडार होंदोन आसा. आबेल आमी जावया. आमचें तें आबेली आसा कांय न्ही आसा वैगे, आमचें तें आबेली आसा कांय न्ही आसा. त्या कायनाक दामन दरया. आमचें तें आसलेल्या आबेलाक आमी वयर दवरया. आबेलाक तुमी तुमच्या तें आसलेल्या आबेलाक वयर दवरल्यार देवाक मानवाल्लीं जातात. तुमी तुमचीं भुरगीं सकटा, पूण त्या कायना बरें तुमी तुमच्या कश्टांक स्पंदन केलें जाल्यार, त्या कायनाक वयर तुमी हाडतात जाल्यार, त्या कायना बरें आमी हरी एकल्यानी परपोळ जावन बोवाजें पडटलें. पूण ती देवाची कुशी न्हय मगळ भावन भयणीनो. ताका देव कारण न्हय, देव आपयता, देव आमचें सूख समा करूंक सारकी करूंक आपयता. ती सूख आमची जाता. कश्टांक बऱ्यांक स्पंदन करिनासलेली आनी देवाक आयकनासलेली सूख आमची जाता. आमचें जिवीत पारपळ करूंक आमी सकारान जाता. अर्खां तुका सुमयांचें सूम, होगलाप तुका सुमयांचें सूम, स्तुती तुका सुमयांचें सूम, वंदन तुका सुमयांचें सूम, जय जय तुका सुमयांचें सूम, आराधन तुका सुमयांचें सूम. आमी समेस्तां उबे रावया. एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. आमच्याच जिवितांत आयिल्ल्या कश्टांक आमी कशें स्पंदन केलां ताचो विमर्श आमी करया. कस पळोवन कंतीन भरलेलीं बुडलेलीं बसलेलीं आमी आसां. देवा तें रागार जाल्लेलीं आमी आसां. कश्टांक लागून पातका वयर पाताळ करून आमी आसां. देवातान पयस पावलेले आमी आसां. ह्या कशें उज्यांत एक भांगर करता गे आनी खंयचोय आमी देवचो रूप आपणावंक शकता गे, तशें त्या भांगरा परी आमी जाल्या, आबेला परी आमी जाल्या. ओ देव आमकां आबेला बरी जावंक आपयता. आबेलान कश्टांक दिल्ली प्रतिक्रिया आमी दिवंक, कश्टां मदें आमी घटमूट देवाक मानवोवचें जावन जियोंक. ओ जेजू ताची कृपा आमकां हर एकल्यांक
सडकन प्रस्तुत कष्टांत असलेल्यांक सडकन कष्टांत असलेल्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया. दिबेर आमी पडया आनी ताची कृपेच्या आशिर्वादा आमचेर आनी समेस्तांचेर आमी मागया. गावया गीत येद्या वडा सक्रामेंता. भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापाक तसे पुताक उल्हासाने स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावाडटा. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.